Almighty God. Hallelujah. Ergaan तुका जेजू, महिमा तुका जो, गुलाब तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. तुमकां सुमेस्तांक बरो स्वागत मागता आयच्या दिसा. आनी प्रत्येक जाण आज थोडो देवाचे उतार आमी आज नियाळ करूंक आयचो वांजेल नियाळ करूंक मागीर सांगात मेळ्ळ्या सर तुमकां सुमेस्तांक बरो तो स्वागत मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आयच्या दिसा देवाचे उतार आमकां फौसला लुकास वांजेल 14 अध्याय वाक्य 25 30 आनी 3 मुसर. Luke chapter 14 verse 25 to 33. हे उतार आमकां अशें सांगता. एक दीस लोकांच्या ओड सोमे जेजूच्या फाटल्यान येताले. तोल फाटीं घुंवोन तांकां तो सांगी लागलो, जर कोणी म्हजेरसीन येता पूण आपल्या आवय बापायक आपल्या बायले भुरग्यांक भाव भयणींक आनी आपणाकच फाट करिना तर ताच्यान म्हजो शिश्य जावंक नजो. जो कोण आपलो कुरीस वावोवन म्हज्या फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शिश्य जावंक नजो. तुमचे पैकी कोणीय एकलो एक बुरूज बांदूंक अपेक्षित जाल्यार ते आखेर करूंक आपणा लागीं आस्पद आसा की ना म्हणून समजून पयलेंच बसून गरज आसलेल्या खर्चाचो अंदाज करता न्हय. ना तर बुन्याद घाल्या उपरांत काम आखेर करूंक तांकां तांक ना जायत जाल्यार पळयतले सक्कर तांकां केंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें पूण आखेर करून ताचें जालें ना अशें म्हणटले. आनी एक निदर्शन दिलां. देखून आज आमी समजून काडया देवाचें आपोवणें आमकां हर एकल्यांक आसा. जी कोणें बावतिजमाक कान गेला आनी क्रिस्तांव म्हणून नांव घेतलां तांकां हर एकल्याक एक आपोवणें आसा. आपोवणें जावंक पुरो लग्न जिविताचें, आपोवणें जावंक पुरो याजकपणाचें, आपोवणें जावंक पुरो धार्मीक भयणीचें, आपोवणें जावंक पुरो लायक मिशनरी जावन वावुरचें आनी जावंक पुरो तें आपोवणें ह्या संवसारान चॅरिटी कामां करूंक जाय बरें खंयचेंय आपोवणें तें जावं दी. हर एक आपोवणें तें देवातावन येता पूण तें आपोवणें सांबाळून घेवन कान घेवचें भारी गरजेचें. आपोवणें हर एकल्यांक आसा. आज मस्त जाणां लग्ना जिवितांत खंडीत आपोवणें आसा तांकां लग्ना जिवीत कान घेतात पूण आखेर करूंक शकनात. कितले की 10 वर्साची रास पडून गेल्या. हाका कारण कोण म्हळ्यार तुका आपोवणें मेळ्ळें, तुवें आपोवणें आपणायलें पूण तें संपूर्ण करूंक तुज्यान जालें ना. म्हळ्यार पयलेंत एक खंयचोय बेस विसरून काडच्या पयलें कितल्या की पयलें आमी मागोवंक सुरू करचें. जर तो बेस म्हाका काण घेवंक जायत गे. आज कितले जाणां आमी पळयता सेमिनरीक भरती जातात पूण याजक जावच्या तूं दोग येता एक मात्र ह्या चौक आज काल पळयल्यार आमकां कितले आमच्या मंगळूर देशींत हायेस्ट याजकपणाचें आपोवणें आसलें पूण आतां उणें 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 जावन येलां. कित्याक म्हळ्यार आमी योजन करिना, आमचें एक प्लॅन ना, आमी ताचे खातीर मागिना. देखून आमी हर एक संगती एक मॅट काडच्या पयलें 10 फावटी मागिचें म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक. देखून आमचें समजून कितें आसा तें देवाच्या उतराचेर आमी मांडून हाडिचें. देवाच्या उतराची सकत देवान आमकां आपोवणें दिलां. जेरम्या प्रवादीच्या पुस्तकी सांगता 20 आनी 9 अध्याय 11वें वाक्या, वय तुमचे बसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण आसात म्हणून ते हांव मात्र जाणा. त्यो तुमच्या हिता पासत केल्ल्यो न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. हर एक मनशाच्या जिवितांत देवाची एक येवजण आसात. ती आमकां हिता खातीर आमच्या हिता खातीर म्हळ्यार बरोवसो फुडार आमकां मेळच्या खातीर केल्ली देवाची येवजण जावन आसा. जर तें येवजण तूं कळिनासतना या ते येवजणा खातीर तुवें मागनासतना तें येवजण तुज्या जिवितांत जारी करनासतना मुखार वयताय जाल्यार खंडीत तूं प्रॉब्लेमांनी सांपडताय, कश्टांनी सांपडताय, अनवरांनी सांपडताय. कित्याक अशें जालें म्हणून मागीर माथ्याक हात धरून बसच्या बदलाक पयलेंत आमी ताचे खातीर मागोवंक सुरू करीचें. पयलीं आमी पळयतालो मालगडी आमची एक घरांत एक लग्न जावचें जाल्यार कितले पयल्यान ताचे खातीर मागोवंक सुरू करताल्या. आजय मस्त जाणांनी आजच म्हाका एक कॉल आयले तेंचें लग्न आसा 2 म्हयन्या उपरांत. आतां मस्त थंबतावन तांणी मागोवंक सुरू केलां बऱ्या तरेन तें लग्न जावच्या खातीर, बऱ्या खातीर तेंचें कार्य जावच्या खातीर, बऱ्या तरेन तेंचें लग्नाची जिवीत सुफळ जावच्या खातीर मागण्या शिवाय मगच्या भाव आनी भयणी आमी देवाचें येवजण जारी करूंक सादत ना. देखून हर एकल्याच्या जिवितांत देवाचें येवजण आसा आनी तें समजून काडून घेवचें बरें. आनी देखून देवाचें येवजण खंयचें म्हूण समजून काडून घेवचे खातीर तुवें पयले सुवातेर देवा लागीं वचचें, देवाक समर्पण करचें, देवा कडेन मागचें. ना तर तुका तितलें जायना जाल्यार बरे कडेन एक कावन्सिलींग करून बरें करून तुमकां आत्मीक वडील जायचें म्हणटा. हर एका मनशाच्या जिवितांत एक आत्मीक वडील जायचें. जावं परत याजक
जावंक पुरो एक धार्मिका जावंक पुरो ती खंयचे लायक पूण विसरून काडटना देवा कडेन मागोवन तुमी विसरून काडचे वट्रासीत हो बरो ताचेर धांवचे न्हय. देखून आज आमी पळयता पळय लोक आसा पळय कितें तांचे प्लॅन तांचे योजन कितें देवाची योजन तांच्या जिवितांत कितें म्हूण समजनासतना थंय हांगा पुरा धांवून अवघडाक अनवराक पुरा भलीसती आसात. कित्याक म्हळ्यार तांचें जिवीत मुखार सरूंक जायना. तांकां कश्टांत अनवरान सांपडल्या वेळार ते देस्पर जातात, कंगाल जातात आनी प्रत्येक सावन तांचे फेलियर्स तांकां ते खाण घेवंक जायना. जर देवा सांगत आसल्यार देवाची थंय आमी जियेता जाल्यार देवाची योजना कितें म्हूण आमच्या जिवितांत समजून काणी गेल्यार ते जाल्यार मात्र आमकां आयलेले कश्ट आमचे आयले अनवर पिडा शिडा निरासपण सलवणी फूड करूंक शकता, धैर्यान रावूंक शकता. कित्याक जेजू आमचे सांगता जियेता, जेजू आमचे सांगता आसा. ह्यो धैर्य आमी काणी घेवंक जाय आमच्या जिवितांत. देखून देवाचे आपण हर एकल्यांक आसा, हर एकल्यांक ते खंयचे आपणे म्हूण सोदून काड तुज्या जिवितांत. आज तुका खंयचे आपणे चड जावन एक 10वी क्लास जावच्या पयल्यान ताचे खातीर आवय बापायन मागोवंक सुरू करचें. त्या भुरग्यांक मागोवंक कळना, आवय बापायन मागोवन तुज्या आपल्या भुरग्यांक थंय कस जालें देवाचें योजना आसा तें जारी कर म्हणून जर आवय बापाय मागता जाल्यार तुज्या भुरग्यांक सारक्या वाटेन देव चलयता आनी देवाची योजना कितें तुज्या भुरग्याच्या जिवितांत जारी करूंक आसा ती सगळीं जारी जातात. देखून आमी मागनासता आमी पयलेंच खंयच्या इस्काला घालचें, खंयचें व्हडलें इस्काल, खंयचें बरें इस्काल हेंत मी पळयता सोन त्या भुरग्याच्या फुडारा खातीर मागची आई बापाय बारी उणी जाल्यान निरंतर आमच्या भुरग्यां खातीर मागचे. भुरग्यां मागल्यार मात्र जाय तो फुडार कितें जाय तो देवाची योजना कितें जावंक पुरो. एक तुजो भुरगो व्हडलो ऑफिसर जावंक, या व्हडल्या हुद्द्यार जावंक, या राजकारणी जावंक, या धार्मीक भयण जावंक, या धार्मीक भाव जावंक, या लायक जावन मिनिस्ट्री करूंक जावंक पुरो, ते चॅरिटी कामां करूंक, समाज सेवाक खंयच्यान तुका देवान विसरून काडला तें तुवें देवाचें आपण समजून काणी घेजें. देवाचें आपण समजून काणी घेतलें जाल्यार देवा सांगता बोस सोडचें, देवाक सगळे संबंध जोडचे, रिलेशन विथ द लॉर्ड, लक्षिलो संबंध तुवें जोडी काणी घेतले देवा थंय आनी देव तुका हर एक संगती कळीत करता. नाजाल्यार कितें जाता आमच्या जिवितांत मुखार वचूंक कश्ट जाता, कश्ट अनवरांनी म्हज्या जिवितांत ती लागीं 30 आनी 3 वर्सां देवाची योजना कितें म्हणून जायनासतना म्हज्यात सक्तेन हांव गेलो, म्हज्यात सक्तेन मुखार गेलो, पूण मस्त अनवराक वळख जालो. कित्याक देवाची योजना तेणें समजून काण घेवना. पूण एक दीस एक मागण्याक गेल्ले रेत्रे केल्ले म्हाका कळीत जालें देवाची योजना कितें म्हज्या जिवितांत. त्या मागीर म्हजी वाट बदलिली, म्हजें फाटलें जिवीत सांडलें, एक नवें जिवीत आपणायलें आनी देवाच्या सेवेक म्हणून आयलो. सगळें देवाचें आशिर्वादां मेळ्ळीं जाय तितली, सगळे आशिर्वाद मेळ्ळे. देखून आमी समजून काण घेजें. नाजाल्यार देवाचें योजना तुज्या जिवितांत कितें म्हणून तुवें समजून काण घेता जाल्यार तें तुवें सोदून काडटाय जाल्यार खंडीत तुजें जिवीत ह्या संवसारांत सार्थक जाता. तुका खंयचेच कसले कश्ट आयल्यार ते फूड करून तुवें मुखार वचूंक तुका जाता. नाजाल्यार जायना. आमकां सलोवन येतना ती सुसूंक जायना एक पाटी. पूण देवाचें योजन तुज्या जिवितांत कितें आसा म्हूण समजून काणी घेवन तूं मुखार वताय जाल्यार खंडीत देव तुका आशिर्वादीत करता आनी हर एका कश्ट अनवरान तो तुका सांगत दिता आनी वायट विघ्नांतल्यान तुका राखता आनी शाबीतान ताच्या बंदराक तो तुका पावयता. देखून ह्या खातीर आज आमी मागया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले बक्षिता तशें आमची बातकां बगस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमतीजे सांगता स्त्रियम ते तूं सदैव आनी सदैव फॉल जोगशें जेजो पगेवन ती मरिये देवाच्या माय माप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीन तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आनी बरो दीस मागता. ऐसो दीस आशिर्वाद पडलो जावं दी आनी देवाची हर एक योजना आमच्या जिवितांत हर एकल्याच्या जिवितांत जारी जावं दी म्हणून मागता.